सकयल हाडटा जेणे करून प्रिजनान जायत्यो गजाली चेंजीस हाडपाचो आमचो विचार आसा। म्हणजे थंयसरली आमी जेन्ना चवकशी केली तेन्ना तेंचे सगळे इनमेट्सचे खाण्या पिण्या पासून थंयसर जी इंडस्ट्रीज आसा म्हणजे ती तेंच्या खातीर ट्रेनिंग दिवपा खातीर आसतली त्या इंडस्ट्रीजान बदल हाडटले। थंयसर आमकां इन शॉर्ट परत डेरी सुरू करपाक जाय तोय प्रकल्प पुराय करतले आणि थंयसर डॉक्टर्स मेडिकल फॅसिलिटीज इवन दो योगा सेशन्स हे जे सगळे सुरू करपाक जाय तेय बी प्रिजनान सुरू केले वयतले। एके वाटेंतल्यान तेंचो हेल्थ आनी हेजेर सगळ्याचेर काळजी घेवप, दुसरे वाटेंतल्यान तांकां परत एकदा म्हणजे ट्रेनिंग दिवप तोय भाग, आणि तिसरे वाटेंतल्यान पुराय कंट्रोल तांचेर सगळो जो कंट्रोल घेवपाक जाय तो पुलीस एसपी लेवलचो हेडक्वॉर्टर्स बसल्या उपरांत सगळे हेजेर स्ट्रीमलायन जावपा खातीर मदत जाता। ते पण भायल्यान जे इन्सिडेंट जाता फॉर द लास्ट 1 वीक एवरी डे एक नाल्यार एक इन्सिडेंट जाता। पळय पुलिसेचो पुराय कंट्रोल जो आसा ओके हो हाजेर आसा, बट आमी मुद्दामून जर पळयत जाल्यार मॅक्झिमम इन्सिडंट्स हे कोण तरी एखादो भायरसून येयल्लो मनीस हेजेर इनवॉल्व आसा त्या खातीर आमचो प्रयत्न सुरू आसा। पुराय पुलीस डिपार्टमेंट पुराय कंट्रोल करून आसा। त्याच बरोबर आमी पळयता की डिटेक्शन जे आसा पळय न्ही म्हणजे ऑलमोस्ट इट इज एन 99% डिटेक्शन्स आसल्या केसीसचे सगळ्यांचे विदीन द 24 to 72 आवर्साच्या बरोबर डिटेक्शनूय जाता। अवेरनेस तेच्या खातीर क्रिएट जो करपाक जाय तो आमी अवेरनेस आमच्या परीन करीत आसा। कोलवाडी इशू जाले म्हणजे सापडल्या स्टाफार सापडल्या तेकाच लागून आतां पर्यंत थंयसर जे जेल गार्ड घेताले थंयसर सेक्युरिटी जी आशिल्ली हाजेर पुलिशेचो कंट्रोल येवपाक जाय म्हणून हे डिसिजन जे आसा हे आमी घेतलेले आसा। ओके सेम पण डोंट यू थिंक सो हे इन्सिडेंट जाता ते कोण भितरले जावं भायले इज इट नॉट गेटिंग अ बॅड नेम फॉर द स्टेट? पळय तेका हो सगळो कंट्रोल घेवपा खातीरच तर वेगवेगळे प्रिकॉशन्स आमी पुलीस डिपार्टमेंट लेवलाचेर वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो सातत्यात आमी चेंजीस वेगवेगळ्यो गजाली हाज्याय फुडें फुडल्या दिसांनी वेगवेगळ्यो गजाली करीत आसा। ओके सेम लास्ट ओके पॉलिटिकल गमागमी जाल्या म्हणून आयकलां अशें की तुमच्या इतले कितें आहा कसली पॉलिटिकल गरमागरमी? केदार नाईक तुमकां मेळपाक आयल्लो अशें आसलें? अरे एखादो आमदार म्हाका मेळपाक येयलो म्हणटणी कितें गरमागरमी हितून म्हाका रुटीनली हांवें परतूय सांगता मरे आमदार आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचें कसलें तरी काम घेवन हे सातत्यान म्हाका मेळत आसतात। वेगवेगळी कामां घेवन वेगवेगळे आमदार मेळत आसता। आमचे आमदार मेळटा तशें अपोजिशन आमदारूय बी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या डेव्हलपमेंटाचें काम घेवन म्हाका सातत्यात मेळत आसता। एके सायडीन ते आमदार तुमकां मेळना पूण तेंचेच पॉलिटिकल पार्टीचे तुमकां एक एक पार्टी ताशीच रावता। पळय आतां अपोजिशनाचे नेसेसरी आमच्या मिनिस्टरांचेर जे आरोप करता पळय न्हू ताच्या पेक्षा तेणी आपली केस काडून SIT कडेन दिवची। एकाय आमचो मंत्री खंयच्याच ह्या कसल्याच भानगडीन ना। बेश्टे पेपरवाले बी नाका जाल्ले न्यूज ज्यो छापून हाडटा पळय न्ही तेज्यांनी व्हेरीफाय करचे आनी तेज्या उपरांत म्हाका सांग तेणी केस तो परत पेपर दाखयता तो SITक दी म्हणून सांग मरे, म्हाजें सरळ म्हणणें आहा। हांव आयज सांगता की एकूय मंत्री कसल्याच भानगडीन इनवॉल्व ना। जर तो पेपरवाल्यांक जे बेश्टे जे एफिडेविट जी दाखयता पळय न्ही कोण तो गिरीश चोडणकर काय कोण तो तेणी व्हरून दिवची तशें आसत जाल्यार म्हाका म्हज्या मंत्र्यांचेर विश्वास आसा आनी ट्रान्सपरंटली इन्क्वायरी करपाची आमची तयारी आसा। नाका जाल्ले बेश्टेच पेपरवाल्यांक दाखोवन पेपरांनी बेश्टी आपली बातमी छापून हाडून बेश्टी हायलायट करची न्ही। म्हाका पूर्णता मंत्र्यांचेर विश्वास आसा। एकटोय मंत्री कसल्याच ह्या भानगडीत ना। त्या खातीर हेणी जे SITक आपूण हे पेपर दाखयतलो ते दाखयतलो म्हणटा तेणी व्हरचे गिरीश चोडणकरान आनी व्हरून SITक दिवचे। SITक हांव इन्क्वायरी करपाक लायता कित्याक तुमचें बरें काम पळोवन म्हाका दिसता थोडे जाण आमदार तुज्या हाडीच्यान येवंक सोदता वेलकम आसा। ऑफकोर्स हांव तुका परत एकदां सांगता पळय हांव बरें काम करतात त्या खातीर आतां कोण येवपाक सोदता कितें ना तेंचो विशय। वेलकम आहा तर एक क्वेश्चन आशिल्लो जेलीचे हे आसा पळय न्ही तांकां सायकेट्रीक कितें तरी ट्रिटमेंट बी अशें कितें दिवपाचें कितें हें आसा तुमचें कित्याक आमचे कडेन थंयसर मेडिकल ट्रिटमेंट दिवपाचो प्रयोग सदोदीस सातत्यात आसता। इवन दो त्या खातीर आमी मदीं थंयसर योगा थेरपी आनी हें तें सुरू केल्लें। पण काही लोकांक इन केस तूं म्हणटा तो विशय सायकॅट्रीक ट्रिटमेंटच्या बाबतीत जरी आसत जाल्यार आमी सायकॅट्रीक डॉक्टरांचें कन्सल्टेशन घेवन स्पेशली कावन्सिलींग इज रिक्वायर्ड। आमकां थंयसर कावन्सिलर्स पयलीं वयताले रेग्युलर कावन्सिलरांच्यो विजीट करप म्हणजे इनमेट्स जे आसा पळय फिमेल आसत किंवा मेल आसत कावन्सिलर तांकां मेळप तांचे प्रश्न कितें ते सुटावे करप वेगवेगळ्यांचे एडवोकेट्स आनी ते वेगवेगळ्यो केसीस आसा। आज हांव इनमेट्सांकूय मेळ्ळो इनमेट्सांच्या बरोबर डिस्कसूय केलें म्हणजे तांचे विशय कितें आसा तांचे प्रॉब्लेम्स कितें आसा तांकां डायट प्रॉपर मेळटा काय ना परत तांकां कितलो वेळ भायर सोडटात कितलो वेळ भितर दवरता तांच्यो सगळ्यो डिफिकल्टीज ह्योय हांवें समजून घेतल्यो
काही वेगवेगळ्या जणांचे वेगवेगळे इश्यूज आशिल्ले, पण हांवें कन्सर्न आमचो आत्ता हेड आशिल्लो, इन्चार्ज आशिल्लो, ताका हांवें ते काही प्रश्न सोडोवपाकूय लायला त्यांचे. बट प्रॉपर सगळे जर जाग्यार उडयतले आसत जाल्यार इट शूड कम अंडर पुलीस डिपार्टमेंट, आणि जाल्यारूच बरेचशे विशय जे ते सुटावे जातले. त्या खातीर ते कावन्सिलींग आसतले किंवा सायकेट्रीक आसतले, हे सगळ्या जाणांक थंयसर धाडले. सर सँड मायनिंगाचेर कितें मिटींग जाल्ली? बेसिकली हे डिसिजन घेतला बेसिकली फॉर रिवॅम्पिंग प्रिझन एंड इट इज एन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह रिफॉर्म्स. आमकां जे प्रिजनाच्या बाबतीत जे करपाक जाय पळय न्हू, ताज्या खातीर डिसिजन घेतलेलो आसा. कारण प्रिजन पळयल्या उपरांत इतकी बरी बिल्डींग आनी हे ते पळयल्या उपरांत बऱ्योचश्यो गजाली म्हाका थंयसर चेंजीस करपाच्यो आसा. त्यो जर चेंजीस करतले आसत आनी शेवटी चेंजीस करपाच्यो आसा, त्यो जर चेंजीस करतले आसत आनी शेवटी आफ्टर इट इज अ सेक्युरिटी म्हटलो काय ना, थंयसरले जे गार्ड जर पळयत न्ही ते जेल गार्ड, जाल्यार एकदाच केन्ना तरी ट्रेनिंग घेतल्या, परत तेका कंटिन्युअसली ट्रेनिंग आसपाक जाय. म्हणून ते पुलीस डिपार्टमेंटच्या अंतर्गत येवपाचे ते. ओके सर, लिगल सँड मायनिंगाचेर कितें डिसिजन जालें? लिगल सँड मायनिंगाचेर हांवें कंटिन्युअसली 2 दीस जाले हांव तेज्या विशयाचेर मिटींग घेत आसा. पयलीं ट्रेडिशनली सँड एक्सट्रॅक्टर्स जे आहा पळय न्ही, फर्स्ट फेजीन ते क्लियर करप, हाज्या खातीर आमचो फोकस आसा. आनी ट्रेडिशनली सँड एक्सट्रॅक्टरा खातीर पयलीं परमिशन दिवप, हो विशय पयलीं क्लियर करता. आनी ताज्या उपरांत म्हणजे लिजीसचें ऑप्शन करप आनी लोकल थंयसरल्या ते ऑप्शन कशा पद्दतीन मेळचे, हाज्या खातीरय सरकाराचो प्रयत्न. आनी गनशॉट तेजे कितें? गनशॉट केस जाल्ली तेजी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. म्हाका दिसता थोड्या दिसाच्या भितर मेळटले. थँक्यू फॉर टायम.